आमचें पयलीं गोवान सिलेक्शन आसलें फेज 1, मागीर फेज 2 ट्रायल्स झारखंड जाली, तेतूनय हांव फर्स्ट येयलें. आनी आतां ट्रायबल्स जाली ती छत्तीसगड, तेतून बी हांव फर्स्ट येयलें. म्हजें पोजिशन तशेंच उरलें. ताका लागून खूब हार्ड प्रॅक्टीस केली, सकाळ सारकी प्रॅक्टीस केली. म्हाज्या कोचाचें नांव देवी गांवकर. हांव तेच्या फुड्यान प्रॅक्टीस करता आनी हांव तिका thank you म्हणपाक सोदता. ते तेणें म्हाका खूब मोटिवेट केलां आनी ते म्हाज्या फाटल्यान आसा, तेंच्यांनी म्हाका खूब हेल्प जाला. पेरंट्सांक सुद्दां thank you. म्हाजें नांव मानसी कुंकळकर. हांव खेलो इंडिया ट्रायबल्साक गोल्ड. हांव thank you म्हणपाक सोदता डायरेक्टराक, तेंच्यांनी खूब हेल्प केली. आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टराक, तेंच्यांनी बरी बरी फॅसिलिटीज दिली. आनी हांव म्हज्या कोचांकय तशेंच thank you म्हणपाक सोदता, तेंच्यांनी म्हाका खूब हेल्प केला. आनी म्हाज्या पेरंट्सांक, म्हाज्या मम्मी पप्पा, तेंच्यांनी म्हाका खूब मोटिवेट केला आनी तांकां लागूनच हांव हांगा आसा. म्हाका खूब बरें दिसता.